बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे हांव फादर स्टीवन पेरेरा ह्या दिसाचे प्रणाम पठयतां आनी कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. जुलैची 25 तारीख आज सान जाकोब जेजूचो आपोत्सोल हाचें फेस्त आमी आचरण करता. तर आतां आयच्या वांजेलाचेर आमी नियाळ करूंक आयती जावया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 20वो अध्याय वोळ 20-20 पर्यंत. तो वोळ जेबेदेवाच्या पुतांची आवय तांकां सांगाता घेवन जेजू सरशी आयली आनी ताच्या पांयां पडोवन एक उपकार मागा लागली. तुका कितें जाय म्हणून जेजून तिका विचारले. ती म्हणाली, तुज्या राज्यांत ह्या म्हज्या दोगां पुतां मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तूं बसयतलोय म्हणून म्हाका भास दी. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नेणात. हांव पियोंक वेतां ती काल्स तुमी पियोंक शकतात वे? ते म्हणाले, आमी सकतांव. तो वळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतेल्यात खरें, पूण कोणे म्हज्या उजव्याक कोणे म्हज्या दाव्याक बसचें तें थारावचो अधिकार म्हाका ना. ज्या कोणा पासून म्हज्या बापान हे जागे दवरल्यात तांकांच ते मेळटले. हेर 10 जण हे आयकून ह्या दोगां भावांचेर रागान पेटले. देखून जेजून तांकां सगळ्यांक सरशी आपोवन सांगलें, संवसारी अधिपती लोकां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडचून दवरतात म्हूण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें वर्तो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकोर जावं आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावं. मनशापुती हेरांक आपले सेवे साकरेक लावंक न्हय, बागार आपणेच हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी सुमेस्तांचे सोडवणे पासून आपलो जीवच दिवंक म्हूण आयला. देवाचें उतर हे वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी जेजूचो आपोत्सोल सान जाकोब सेंट जेम्स द अपॉसल हाचें फेस्त आमी आचरण करता. जेजून फस्ट आपयल्ल्या शिसा पैकी आपोत्सला पैकी एकलो. तशेंच जेजू खातीर वांजेला खातीर आपणाचें रगत वारोवन मार्तिराचो कुरो जोडूंकी भाग मेळ्ळलो पयलो जेजूचो आपोत्सोल. आज आमी आत्तां आयकल्लो बारीच काळजाक लागसो आनी पंतावहाना बरीत, बोथ टचिंग अँड चॅलेंजिंग. आतां आयचो वांजेल आमी पळयलो जाल्यार थंयसर जेबेदेवाच्या पुतांची आवय म्हळ्यार जाकोब आनी जुआंवची आवय जेजू लागीं येवन एक धैर्यादीक मनवी दवरता. अ मदर्स बोल्ड रिक्वेस्ट. कितें म्हळ्यार तुज्या राजांत ह्या म्हज्या दोगां पुतां मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक तूं बसयतलोय म्हूण म्हाका भास दी. म्हळ्यार तिच्या पुताक जेजून ताच्या राज्यांत बेस्ट सीट दिवंक जाय असलें एक धैर्यादीक मागणें, एक मनवी ही आवय
जेजू मुखार दवरता. हांव चिंता हे न्हय मात्र तिची आशा बगार हर एका भुरग्याच्या आवय बापायची एक स्वाभाविक नैसर्गिक आशा, अ नॅचरल डिझायर फॉर एनी पेरंट. पूण जेजू तिका इल्लें जोर करनच म्हूण येत जें कितें थंयसर तिणें उलोवणें सुरू केल्लें तें उलोवणें अधिकारांतावन एका उद्देशाक बदलता. Jesus redirects the conversation not toward power but toward purpose. जर ती अधिकार स्थानमान आसशिल्ली जाल्यार जेजू तिचें उलोवणें वा तिकाच अधिकारांतावन जिविताच्या शेवटाक वा ध्येयाक आपोवन व्हरता. नॉट टुवर्ड पॉवर बट टुवर्ड पर्पस. तर आतां आज आमी जाकोबाच्या जिविताचेर मात्र न्ही, त्याच्या आवयन केल्ल्या त्या मागण्या फाटलो उद्देश, तशेंच एका आवयचें प्रेरण आनी एका बापायची देख हाचे विशयंत समजूंक प्रयत्न करया. जाकोबाचे फेस्त आचरण करता जाल्यार केवळ जाकोबा विशयन मात्र न्ही, बदलाक द हिडन पॉवर ऑफ अ मदर्स वॉइस. नेगी एक आवय सदांय घरात आसता आनी भुरग्यांच्या वाडावळींत आवयचो पात्र विशेष जावन आसा आनी तिचें उलोवणें, तिचें मार्गदर्शन, तिणें दिवची सूचना आनी इशारे एका भुरग्याचें जिवीत रुपीत करचे थंय विशेष पात्र खेळटा. त्या देखून हिडन पॉवर ऑफ अ मदर्स वॉइस. तशेंच सायलंट स्ट्रेंथ ऑफ अ फादर्स विटनेस. बापाय चड उलयना पूण कधी जावन बापायचें तें एक मौन देखच भुरग्यांक तांचें जिवीत रुपीत करूंक आदार जाता. त्या देखून भुरग्यांचें जिवीत रुपीत करचें तें ह्यो दोन संगती, हिडन पॉवर ऑफ अ मदर्स वॉइस एंड द सायलंट स्ट्रेंथ ऑफ अ फादर्स विटनेस आमी समजूंक प्रयत्न करया. पयलें, आयचो वांजेल आवयच्या एका मनविमुखांत्र सुरू जाता वा तिका आपणाच्या भुरग्यांच्या फुडारांतय आसच्या हुस्क्या मुखांत्र सुरू जाता. आतां आमी ही तिचे मागणें आयकून सांगेता की ती आवय बारीच एम्बिशियस म्हळ्यार तिका चड अधिकाराचेर हुस्को आसलो. ती चड आपणाच्या पुता वयर चिंताली म्हूण आमी चिंतूंक पुरो. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार ओवरली एम्बिशियस. आमकां सगळ्यांकी अधिकार, पदवी, पयशे सकट जाय, पूण हिका लेकाच्या की वर्तो हुस्को आपणाच्या भुरग्यांच्या फुडारांतय आसलो म्हणून आमी एका दृश्टेन सांगेता. पूण तितलेंच सांगच्याके पयलें आमी इल्लें चिंतून पळोवया. आतां जर हांव आनी तूं एक भुरग्याची आवय आनी बापय जावन थंयसर आसल्यां जाल्यार आमी कितें करता आसल्यां? तिणें जेजूचेर भरवोसो दवरलो. तिणें जेजूच्या राज्याचेर भरवोसो दवरलो. आनी आतां ती इतलेंच मागता की आपणाच्या भुरग्यांनी जेजूक लागीं आसूंक जाय. आपणाच्या भुरग्यांनी जेजूक लागीं आसूंक जाय. आफ्टर ऑल तिणें संवसाराच्या राज्यांत तिच्या भुरग्यांक दाव्याक आनी उजव्याक बसयले म्हण न्ही. बदलाक तिणें विचारलेलें इतलेंच की तुज्या राज्यांत हाका उजव्याक हाका दाव्याक बसय म्हूण म्हाका भास दी.
आनी तिका कळीत आसलें देवाचें राज्य खंयचें, जेजूचें राज्य खंयचें तें जेजून आपणाच्या शिकवणेंत येदोळूच स्पश्ट केलां. तशें म्हळ्यार जेजून शिकयल्ल्या राज्याचेर तिका भरवोसो आसलो, पातयेणी आसली. आनी जेजूचें राज्य म्हळ्यार तें एक टेरिटोरियल किंगडम न्ही, एक भौगोळीक राज्य न्ही. ताका बॉर्डर्स नात, ताका मंत्री नात, ताका कसलेय संवसारी राज्या विशीं चिंता आसतना आमकां पळोवंक मेळच्यो संगती थंयसर नात. जेजूचें राज्य म्हळ्यार जेजूचेंच हाजीरपण. आतां असल्या राज्यांत खंयसर जेजू आसा थंय सर्गीचें राज आसा, आनी तें राज सताचें, नितीचें, मोगाचें, भोगसणेचें. आनी जेजूनच म्हणलें आसा म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्हय म्हणून. आनी असल्या राज्यांत ती म्हणटा की म्हज्या भुरग्यांक उजव्याक आनी दाव्याक बसय. म्हळ्यार तिच्या भुरग्यांनी जेजूक लागीं आसूंक जाय म्हणून तिची आशा आसली. तिणें तिच्या भुरग्यां खातीर ग्रेस्तकाय मागोवंक ना, नांव मागोवंक ना, पदवी मागोवंक ना. तिणें मागलें इतलेंच की तुज्या राज्यांत, तुज्या महिमेंत तांकां लागीं बसय. प्रॉक्सिमिटी टू क्रायस्ट. पळया, तिणें विचारली रीत सूख आसूंक पुरो, पूण तिचें इंटेन्शन, तिचो उद्देश नितळ जावन आसलो. आवय आनी बापायनो, आज तुमच्या भुरग्यां खातीर जेजूतावन तुमी कितें मागते आसात? तुमच्या भुरग्यां खातीर तुमी जेजूतावन कितें मागते आसात? जायते फावटी भुरग्यांक बरी कॉलेज मेळचे खातीर, बरें काम मेळचे खातीर, तांकां सांबाळांत इन्क्रिमेंट जावचे खातीर, तांच्या नांवा खातीर तुमी मागतात की, वा तांच्या आपोवण्या खातीर, तांच्या बरेपणा खातीर, तांच्या पवित्रपणा खातीर, तांच्या विश्वासीपणा खातीर मागतात? तुमीच तुमकांच विचारणा पळया. तुमी याजक लागीं वचून मागता आसतना तुमच्या भुरग्यां पासत कितें मागतात? तुमी तुमच्या भुरग्यां पासत तुमच्या खासगी मागण्या वेळार मागता आसतना कितें मागतात? केवल संवसारी संगती विशयी, वा तांणी जेजू थंय लागीं येवच्याक, तांणी जेजूक प्रामाणीक जावच्याक, तांणी तांच्या बेसांत विश्वासी रावच्याक? दुसरें, जाकोब पळया, एम्बिशन टू एपॉस्टलशीप. एम्बिशन टू एपॉस्टलशीप. आता जाकोब आनी जुआंव हे बाबाव. जाकोब आनी जुआंव हे बाबाव. आनी तांकां गडगड्यांचे पूत म्हणून नांव आसलें, सन्स ऑफ थंडर म्हणून. सन्स ऑफ थंडर म्हळ्यार कालें तांचो स्वभाव कसो आसलो? फायरी, म्हळ्यार एकच फावटी बॉम्ब फुटले बरी फुटचें, दडबडे म्हणयेत. एका रितीन सापेद्र बरीच पॅशनेट म्हळ्यार तांचे ते इतली उर्बा आसा की ते ऑलवेज ऑन फायर. आनी थोडे फावटी सोसणीकाय उणी, ते सामान्य. सन्स ऑफ थंडर गडगडेचे पूत म्हणटाना कंडी जावन तांचे थंय सोसणीकाय ना, आज सोसणीकायचे. पूण तितल्यार तांचें जिवीत आखेर जायना. तितल्यार तांचें जिवीत आखेर जायना. आता संवसारी पदवी जर तो आशिल्लो जाल्यार आखरेक तो कितें करता? तो क्रूस वेंगता. त्या देखून हांवें सुरवेरीच म्हळें, तो जावन आसा पयलो आपोस्तल मार्तीर मेल्लो हेरोदाच्या काळार. तो जावंक पावलो पयलो आपोस्तल जेजून पियेल्ली काल्स पियेल्लो. आता हे बदलावन कशें सुरू जालें? जर आमी
सान जाकोबू ह्या संवसारी ग्रेस्तकाय पदवी अधिकार आशिल्लो म्हूण सांगता जाल्यार आखरेक तसलें कितेंच जोडी नासतना तो मार्तीर मेलो आनी मार्तीर मेल्ल्या आपोस्तला पैकी तो पयलो. तर फ्रॉम एम्बिशन टू एपॉस्टलशिप कशें जालें? पदवेच्या आशेतावन नीज आपोस्तल जावन तो कसो बदललो? खंडीत जावन जेजू संगी चलचे मुखांतर त्या सांगता जे कितें ताच्या पेरेंट्सांनी त्याच्या आवय बापायनी एक फाउंडेशन घाल्लें आसा पळया ताचे मुखांतर पळया त्या आवय थंय आसलें तें धैर्य जेजू लागीं येवन आपणाची मनवी दवरचें तसलें. दुसरें खंय आमकां असल्या आवयां विशयींत आयकूंक मेळना. ऑफकोर्स आपणाचे भुरगे हुशार नासल्या वेळार भुरगे मेल्ल्या वेळार येवन आवयांनी मागचें आमकां दृश्टांत आसात. पूण अशें तुज्या राज्यांत उजव्याक आनी दाव्याक बसय म्हणून विचारचें खंयचेंच घडीत ना. म्हळ्यार ह्या एका आवय थंय विशेष धैर्य आसलें जेजू मुखार येवन तसलें एक मागणें करचें तसलें धैर्य. सांगताच जेबेदी पळया, तिचो घोव जेबेदी पळया, आपणाच्या पुतांनी जेजून तांकां आपयल्ल्या वेळार आपणाचे कुटुंबाचे बिझनेस मासलीदरचे बिझनेस सोडून वेतात ते. आनी ह्या संदर्भार जेबेदी जस्ट इमॅजिन करा तुमच्या मोतींत, हें पिंतूर तुमच्या मोतींत हाडा आनी तो थंयच बोटी लागीं रावून आसलो कोणना आनी आपणाच्या भुरग्यांनी हें सकड सांडून वेचें, धरली मासली, बोट, मागीर नेट हें सकड सांडून वेचें. तो पळयते आसा, हांगा एकलो ब्रदर आसा आनी तो काम करतालो आनी तो मालगडो आनी तो आतां याजक जावंक सेमिनेरीक सेरवला म्हणून ताचे आवय बापूय कठीण रागार आसात. कित्याक म्हळ्यार आतां जे कितें तांकां येवन आसले पयशे ते आतां नान जाल्यात. पण असली परिस्थिती आसा, ना म्हूण सांगूंक जायना. आनी आमचे मदें असलेय आसात की एकलोच पूत आसचे सेमिनेरीक आयिल्ले आसात. तशेंच हांगा जेबेदीचे ते एक मनोस्थिती तुमी समजून पळया. तुमकांच त्या जेबेदीच्या जाग्यार घाला, मासली ते धरून आयल्यात, आतां हें सकट सांडून एकलो न्हय दोगी पूत वेतात. म्हळ्यार एकल्यान गेल्लें जाल्यार ओकेल्यान एकलो आसतलो, पूण आतां दोगीय जण ह्या जेजू फाटल्यान वेतात. म्हळ्यार तुमी जाल्यार कितें करता आसल्यार? पूण हांगासर जेबेदीन ताचो राग दाखयल्लो जावं दी, तांकां आडावचें जावं दी, तांकां रावोवचें जावं दी, कसलेंच आमकां आयकोंक मेळना. बदलाक सायलेंट सपोर्ट वगेच रावन मौनपणान तो सपोर्ट दिता. आनी आमचे बापूय ह्याच रितीन काम करतात न्ही गे. त्या देखून हांवें सुरवेर म्हळ्यार पळया, आमची आवय आमच्या भुरग्यांच्या वाडवळींत जायतो पात्र खेळटात, जायते उलयतात, पूण बापूय आवय तितलें उलयनात. तांचें एग्जाम्पल केदाळय मौनपणान. आवय जाल्यार तिणें तशें केलां, तिणें अशें केलां म्हणून भुरग्याच्या वाडवळींत आनी उपरांत भुरग्यांनी कायिल्लें दुखयलें जाल्यार वा भुरग्यांनी कायिल्लें तिका सांडून घालें जाल्यार ती तो तरी उडास काडटा. तूं ल्हान आसतना हांवें तशें केलें, हांवें तुका अशें केलें, तितले राती न्हीद कळ्ळी, 9 म्हयने तुका ववयलें, तशें केलें, हें केलें, तुका त्या दाळा हुशार नासलें, हांगा वेलें थंय वेलें म्हणून ती एक लदिनीच भुरग्यां मुखार दवरता. पूण बापूय असलें कसलेंच वर्णन आपणे केल्ल्या त्यागा विशयीन जावं दी, भुरग्या खातीर आपणे काडिल्ल्या कश्टा विशयीन जावं दी, वा सोसुल्ल्या इतर खंयच्याय एका उणेपणा विशयीन जावं दी, बापूय केदारींच उलयना. तें जावन आसा आमच्या बापूयचें क्वायट हिरोइजम.
ते मौनपणानं हिरो जावन आसा. सो जेम्साक जाकोबाक नीज आपोत्सल जावन बदलूंक न्हय मात्र जेजूचो सांगात जालो, बदलाक ताच्या आवय बापायनी घाल्लें फाउंडेशन सयती कारण जालें. त्या आवयतें आसलें धैर्य आनी ह्या बापायन तांच्या त्या एका आपोवण्याक दिल्लो संपूर्ण सहकार. दोन दृश्टांत तुमचे मुखार दवरता, दोगां सांताची, आनी ते कांय ओबिरायच्या काळाची न्हय, मॉडर्न डे सेंट्स, आनी एक आवय एक बापय. पळया, ब्लेसेड चियारा कोर्बेल्ला पेत्रिल्लो, भाग्यवंतू चियारा कोर्बेल्ला पेत्रिल्लो, एक इटालियन गांवची स्त्री. तरणाटपणारच तिका काजर जाल्लें आनी तिका आसलीं ती भुरगीं कुडीच्या ऊणपणान जल्मल्लीं, सिव्हियर डिसेबिलिटीज. तुम्ही पळयलां, कुडीच्या मोतीच्या अस्कंतकायेंत आसच्या भुरग्यांक पळोवन घेवचे जाल्यार आवय बापायक कितले कश्ट आसात म्हणून. तिणें आनी तिच्या घोवान कितें केलें, हर एक पावटी जिवीत विंचलें. म्हळ्यार भुरगें जल्मोवच्या पयलें भुरगें तें ऊण आसा, हें भुरगें जल्मोवन फायदो ना म्हणून डाक्टरान सांगिल्ल्या वेळार ही घोव आनी बायल कितें करता, जिवीत विंचता. म्हळ्यार ऊण आसल्यारय वडना, आपणाक भुरगीं जाय म्हणून भुरग्यांक विंचता. आनी उपरांत कितें जाता, तिसऱ्या भुरग्याक गर्भांत वोवयता आसतना ती कॅन्सर पिडेक लागून मरता. पूण कितें करता गो, त्या आदी कॅन्सर पीड आसल्या वेळार ट्रिटमेंट करचें म्हणून डाक्टरान सांगिल्ल्या वेळार ती म्हणटा, म्हज्या गर्भांत आतां भुरगें वाडतें आसा, त्या देखून जर हांव कॅन्सर पिडेची चिकित्सा घेयशी जाल्यार भुरग्याक ऊण येतलें. त्या देखून ट्रिटमेंट भुरग्याक राखचे खातीर ती मुखार घालता आनी आखरे कॅन्सर पिडेन ती मरता. आतां ह्या भाग्यवंत चियाराक, ह्या आवयक धैर्य खंय तावन आयलें. खंडीत जावन देवाचेर तिका आशिल्लो भरवोसो आनी तिची आवय बापूय तिच्या बोगलेन भावार्थान आनी विश्वासान उबी रावली. देखून केन्ना कश्ट येतात ते मोगान सोंसुल्ल्या वेळार तें ट्रॅजेडी न्हय, एक दुख्खांत न्हय, बदलाक महिमेक वाट म्हणून तिच्या आवय बापायनी तिका शिकयल्ले वरवीं. पळया, एका आवयची देख, एका बापोयची देख. पळया, सा लुईस मार्टीन, तुमकां कळीत आसा जेजूचें ल्हानफूल सांत तेरेज, आनी हिचो बापोय सा लुईस मार्टीन. ताका एक बिझनेस आसलें, कळ्ळें, बिझनेस वॉच मेकर, वॉचां करची. आनी तो एक प्रामाणीक भाग्यवंत भक्तीक कातोलीक जावन आसलो. ताका 9 जाणां भुरगीं आसलीं आनी तातून 6 सरतात आनी 5 जाणां चलयो आसल्यो. आनी ह्या चलयांक ताणें केदींकच तुमी वोट जायचे, तुमी नांव व्हरीचे, तुमी म्हाका पदवी हाडीचे म्हणून आशा दाखयली ना. बदलाक ताच्या भावार्था मुखार, कित्याक म्हळ्यार येदळूच ताची बायल जेली सरिल्ली. आतां ताणेंच ह्या 5 जाणां भुरग्यांक पळयचें आसलें. ह्या संदर्भात भावार्थान ताच्या मागणेच्या जिविता मुखांतर आनी ताच्या दिसपडत्या भाग्यवंतपणाच्या देखी मुखांतर तो कितें करता, ह्या 5 जाणां भुरग्यांनी कोवेंताक वेचे बरी तो प्रेरण जाता. आनी ताचें निमाणें धूव आसलें सांत तेरेज उरलीं सकड कोवेंताक गेल्ली. आनी आतां आख्रेचें उरलें म्हळ्यार सांत तेरेज. आनी तुमकां कळीत आसा पुसून वतलो पळो कितलो आवय बापायक मोग आसो म्हणून. आनी तेंय आतां कोवेंताक भायर सरल्या वेळार
ताका बारीस दूख भोगलें जाल्यार तो म्हणटा गो माय लिटल क्वीन, कित्या म्हळ्यार ताणें ताका राणींच म्हूण आपोवचें आसलें. आतां तो म्हणटा म्हज्या राणये, म्हज्या ल्हानशा राणये, तूं वच, कित्याक देव पयलो. गो माय लिटल क्वीन, गॉड इज फर्स्ट. ताचें काळीज दुखलें वय, पूण ती एका उंचल्या संतोशा खातीर, शेवटा खातीर वेता म्हणटना तो कुशे मनान तिका धाडटा. जर हो नियाळ आयकतले पैकी तरणाटे आसात जाल्यार सांत जाकोबो एक परफेक्ट व्यक्ती न्हय. ताणें धैर्यान जेजू मुखार एक मनवी केली. थोडे पटी ताणें जेजूक खऱ्यान अर्थ करून घेतिल्लें ना, पूण तो जेजू सांगाता रावलो. He made bold requests. He sometimes misunderstood Jesus, but he stayed with Jesus. तो जेजू सांगाता रावलो. जेजूक समजोंक ना जाल्यार तो जेजू सांगाता रावलो. जेजू सांगाता ताणें मेटां काडली आनी ताचें जें कितें सूख चिंताप आसा तें बदलूनचें तें ताणें जेजूक अवकाश करून दिलो. तशेंच मोगाळ युवका युवती, तुका तुजी वाट कितें म्हणून आजून कळीत ना आसतली. तुका हेरां समजनात, मिसअंडरस्टँड करता म्हूण तुका भोगता जावंक पुरो, वा आपूण सोलवलां. यू मे फील लॉस्ट ऑर इवन रिजेक्टेड. तुका स्विकार करनात, तुका समजनात, तुका अर्थ करचे कोणी नात म्हूण तुका थोडे पटी भोगूंक पुरो. पूण उडास दवर, देव केदींकच परफेक्ट मनशांक आपयना. God is not looking for perfect people. He is looking for willing hearts. देव केदाळय परफेक्ट मनशांक आपयना, बदलाक जे कोण तयार आसात, जे कोण उक्ती आसात तांकां तो आपयता. त्या देखून मोगाळ युवका आनी युवती, जर तुका देवान एक भाग्यवंत विश्वासी आवय बापय दिला जाल्यार तांच्या मागण्याक कान दी. तांचे मागणे थोडे पटी ओल्ड फॅशन्ड ओबिरायचे कालाचे म्हणून दिसूंक पुरो. हांव तें शिकलां, हांव हें शिकलां, अशें केल्यार इतलो लाभ जाता, तशें केल्यार तशें जाता म्हणून तुका भोगूंक पुरो. पूण तांच्या उतरांत जाणवाय आसा. तांच्या उतरांत जाणवाय आसा, कान दी. आवय बापायनो, तुमचे भुरगीं तुमचे लागीं धैर्यादीक सवाल विचारलेल्या वेळार तुमी लज नाकात वा भियेनाकात. आनी तुमच्या भुरग्यांक जेजू थंय आपोवन वडच्याक तुमी केदींकच पाटी मुखार पळोवंक नजो. पळय, आयच्या आवयन कशें आपणाच्या भुरग्यांक जेजू सरशी हाडलें, ही देख तुमी घेवंक जाय. तुमच्या भुरग्यां सांगाता मागणें करा, तुमच्या भुरग्यां सांगाता उलया, तुमच्या भुरग्यां सांगाता वेळ करसिया, तुमच्या भुरग्यां सांगाता केवळ संवसारी ग्रेस्तकाये विशयी मात्र उलोवचें न्हय, सर्गी सतां विशयी तांचे लागीं उलया, बायबला विशयी डिस्कस करा, शर्मा विशयी डिस्कस करा. मात्र न्हय याजकी जिवीत, धार्मीक जिवीत वा तांचें आपोवणें जावं पुरो एक धाकटेर जावन गी, टिचर जावन गी, मॅकॅनीक जावन गी, आर्टिस्ट जावन गी, ह्या एका आपोवण्या मुखांतर तांणी कशें क्रिस्ताक महिमा हाडची, क्रिस्ताक कशें देख दिवचें, हेरांक कशें मेलफंक जावचें, ह्या विशयांत तुमी तांचे लागीं उलोवंक जाय. त्या देखून केवळ संवसारी ग्रेस्तकाये फाटल्यान मात्र लेंबे नाकात, बदलाक सर्गी दिरव्या विशयी चिंता. डोंट एम ओनली फॉर अर्थली सक्सेस फॉर देम, एम फॉर इटर्नल सिग्निफिकन्स. जो कोण तुमचे मुखार वर्तो जावंक आशेता ताणें हेरांचो साकर जायचे. जेजूचें उतर आयच्या वांजेलांतलें आनी जाकोब तेंचो जालो. ए सर्वंट ऑफ द वर्ड, अ मार्टर फॉर द ट्रूथ,
अ पिलग्रीम ऑफ लव. देवाच्या उतरासो सेवक जालो, सतासो मार्तीर जालो आणि मोगासो यात्रीक जालो. तर मुगाळ भोवन आनी बडिनो जाकोब लागीं आज कितें मागया? आमच्या कुटुंबा खातीर जाकोब कितें म्हूण मागणें करून दी. आमची तरणाटे तांचे नीज आपोवणे सोदून काडचे खातीर तो आमचे खातीर मागो. आमच्या भुरग्यांक भावार्थांत मार्गदर्शन दिवचे थंय आमच्या वडिलां थंय धैर्य येवं दी. आनी आमी सगळ्यांनी पदवे खातीर आशेवचे न्हय, बागार सेवे खातीर. हेरांतावन होगळीक न्हय, बागार पवित्रपणा खातीर. सुखा खातीर न्हय, बागार कुर्सा खातीर लालवच्याक जायची कृपा तो जेजू लागचें मागून धाडो. भावन आनी भयणीनो, आयची कीर्तन इजिप्ताच्या बंदडेंत आसलो लोक पाटी इस्रायलाक येता आसतना संतोषान नाचोवन उडोवन गितां गावन सोम्याची स्तुती करचे ह्या कीर्तनान आयकूंक मेळटा. आनी हें कीर्तन खऱ्यान सांगता की रडण्या रुदानांनी वमतात ती गितां गायनांनी करतेली लुवणी. म्हळ्यार खंडीत जावन जे कितें देर इज लायट एट द एंड ऑफ द टनल आमी म्हणटा की हर एका सुरंगाच्या अक्रेक उजवाड येता म्हण आमी पातयेता की हर एका कुर्सा उपरांत पुनर्जिवंतपण आसा म्हण आमी सांगता की तशेंच आमचे कश्ट संतोषान बदलतले. तर ही एक कृपा मागून ही कीर्तनात आमी मागया. श्लोक. रडण्या रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतली लुवणी. रडण्या रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतली लुवणी. सियोनाचें शुभांपण सर्वेस्परान पुनर्स्थापीत करचे वेळी आमकां तें एक सपनशें दिसलें. तेन्ना संतोषान हांसलीं आमची तोंडां आनी आमचे जिबेर खेळ्ळी एकसारकी उल्हासाचीं गितां. रडण्या रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतली लुवणी. कसलीं विचित्रां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली नात अशें उद्गारलीं अन्य जनांगा. वय सर्वेस्परान आमचे खातीर केल्ली महत् कार्यां देखून संतोषान भरल्यांत आमचीं काळजां. रडण्या रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतली लुवणी. सर्वेस्परा नेगेबांत उदकाचे व्हाळ नव्यान वळटात तशें आमचें सुबामपण आमकां फाटीहाड. रडण्या रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतली लुवणी. रडण्या रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतली लुवणी. बी ओंपूं दुकान गेल्लो तो गोवांच्यो पेंड्यो हातीक घेवन येतलो पाटी संतोषान गितां गावन. रडण्या रुदानांनी ओमतात ती गितां गायनांनी करतली लुवणी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आनी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुखाच्या इश्टनो, तुमकां समेस्तांक सांत जाकोबाच्या फेस्ताचे शुभाशय आमी पाठयता. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर मार्क मुरळी, फादर एबेल दोगी कर्मिलेत, डॅरल बुकेलो मंगळूर टाउन, क्रिस्टोफर नोरोन्ना बेंगळूर टाउन, जॉन डी ओस्टरवेल्ड सियाटल US टाउन, जेन मतायस बोरिविले आतां US टाउन, शिहान रिची डिसोजा कासिया मंगळूर टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता
सिसिलिया ट्रीजा क्वाड्रूस शिरवा उडपी तावन यूजिन पेरेरा ओमजोर तावन फादर नेमेजियो अल्झोलो कर्मिलेत देवदेन जाल्ल्या हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक आपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मिलीत याजक. म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.